नमस्कार, हांव शाबुनीफ कोयलो तुमकां हेराल्ड टीव्हीच्या खबरापत्राक येवकार दिता। मोदले उदेंतीचे ओमान विमान कंपनीन जानेराच्या पयलीर 2023 थावन आपणाची विमानां मोपा आंतरराष्ट्रीय विमानतळार थावन चालीक लावपाची येवजण उक्तायल्या। ताका लागून दाबोलच्या विमानतळाक बरोच व्हडलो धपको बसला। आपणाचें येवप वचप दाबोले थावन न्हय पूण नव्या मोपा आंतरराष्ट्रीय विमानतळार थावन जातलें अशें ईमेल ताणें आपणाच्या गिरायकांक धाडल्यात। विचित्र म्हळ्यार मोपा ग्रीनफील्ड विमानतळ येता ताका लागून दाबोलच्या विमानतळाक कसलोच मार बसचो ना, सरकार आनी मंत्री होड्डी धाडान सांगताले। In a major blow to Daboli Airport, Oman Air has declared that it will operate flights from Mopa International Airport from January 1st, 2023. The carrier sent an email to its customers that it would operate from the new Mopa International Airport and not from Daboli. The government and its ministers have been firmly denying that there is any threat to Daboli Airport. They have said that Daboli would continue even with the coming up of Mopa Greenfield Airport. Bureau Report, Herald TV. बुधवारा दीस येणावळ खात्यान गोगोळ हावसिंग बोर्ड आनी गोगोळ सोसड्याशी आसलेल्या 3 बाटांचेर धाड घाली। ती बाटां एका बिल्डराची आनी मडगांवचे नगरपालिकेचो आदलो नगरसेवक आसलेल्या ताच्या सांगात्याची। तांचो दोगांयचो एका राजकारण्याचे कडेन संबंद आसा। ती धाड घालप सकाळीं 7:30 वरांचेर सुरू जाल्ली। The Income Tax Department on Wednesday raided 3 properties at Gogol Housing Board and Gogol near Sonstow. The properties belong to a builder and his partner, a former MMC councillor. The duo are reportedly linked to a politician. The raids were conducted on a house and a bungalow at Housing Board, Gogol, and a bungalow near Sonstow. Aditya Bidre for Herald TV. भाड्याक दिवपाचे लायसन्स नासतना आपणाच्यो 2 रोदांच्यो गाडयो भाड्याक दिवच्यो न्हय म्हूण मुखेलमंत्री प्रमोद सावंतान शिटकावणी दिल्या। तसल्यो गाडयो भोंवडेकारांक चलयतना मेळत जाल्यार त्यो गाडयो धरतले आनी दोनयांक लेगीत त्यो परत मेळच्यो नात म्हूण ताणें सांगलें। लायसन्स नासलेल्यो गाडयो घेवन खुबशीं भोंवडेकारां भोंवतना दिसतात तशें ताणें सांगलें। अटल सेतू पुलाचेर 2 रोदांच्यो गाडयो चलोवपी भोंवडेकारां आड उपाय घेवंक मुखेलमंत्र्यान उतर दिलां। आतां पर्यंत 2 रोदांचे गाडयेर फाटल्यान बसतात तांकां हेल्मेट घालूंक फोर्स करूंक ना अशें येरादारी मंत्री मोविन गुडिनोन सांगलें। हांव फक्त एकूच ऍड करता, रेंट बायक आहा पळय न्ही रे, आतां हांव मांडवी 3ऱ्या पुला वयल्यान येतालो। 2 जाण बायक घेवन त्या पुला वयल्यान येता, गोंयकार कोण येवचो ना। म्हणजे दोनूय बायक रेंट बायकूय न्ही, परत त्यो म्हणजे विदाउट रेंट बायक तेंच्यांनी भाड्याक दिल्ल्यो आहा इल्लिगली, कारण ते नाल्यार 3rd ब्रिजा वयल्यान कोण येवचे नासले। तेजो कारण तो येल्लो नंबर प्लेटूय न्ही, हे दिवपाचे बंद करपाक जाय, नाजाल्यार स्ट्रिक्टली ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंट आनी पुलीस डिपार्टमेंट एक्ट जातलो आनी गाडी एकदां धरली जाल्यार मागीर सोडचे ना। इज आयडियल दॅट दे वेअर इट, पूण आमी तितले विलन रायडरचे इम्प्लिमेंट करना, पूण मेन रायडरान घालपाकूच जाय। देवेंद्र गांवकर फॉर हेरल्ड टीव्ही। नवो गोवा टॅक्सी ॲप तयार कोत्ता तातूंत
95% फायदो टॅक्सीचो धंदो कोत्तल्यांक मेळटलो आनी उरलेले 5% दुडू पेन्शन व फंड तयार करूंक येतले म्हूण येरादारी मंत्री मोविन गुडिनोन सांगलें. तातूंत सरकाराक कसलोच फायदो मेळचो ना अशें ताणें सांगलें. ओला आनी उबरा विशीं ताका विचारतच कर्नाटकांत कितें घडलां ताच्या उपरांत आपणाक ओला उबराचो विचार करूंक नाका म्हूण ताणें सांगलें. नवो ॲप सोबार गजाली खातीर वापरूंक मेळटलो आनी नवें वरस येता म्हणसर चालीक लागतलो अशें ताणें उक्तेपणीन सांगलें. Also to convene a meeting of all MLAs, we will explain, give a presentation on the app. We have worked quite a bit. The app is going to operate on this basis. While they are members, almost 95% whatever customer pays will go to the taxi fellows. 10% what remains, only 5% will be as operational cost. 5% will be used towards a welfare fund for the taxi people only. So government in essence is not going to make any money. Government काय फायदो ना. आमी फायदो टॅक्सीवाल्यांक करपाक सोदता. We want to make them the owners, provided they become members of Goa Taxi. It is something like Goa Taxi, आमची टॅक्सी. I the tagline called Goa Taxi, आमची टॅक्सी. So it is going to be the taxi persons who are going to benefit. Welfare measures are going to include, perhaps we are looking even some pension scheme. गाडी चलोवपाक मेळना, ओल्ड एजी तेंकडे कांय जायना, सो दे विल गेट समथींग टू सस्टेन अपॉन. So this way, and there are many other features which other apps don't have. I don't want to tell at this stage. Then it is letting the. This will be Goa Taxi app and Goa Man. See, Ola Uber, I am म्हणलेले Ola Uber हाडटले म्हूण. कित्याक ॲप तेन्ना नाशिल्ले. आतां गोवा मायल्स आसले ते आमी एअरपोर्टार काउंटर लॉन्च केलो. आता आनेकूय ॲप आसपा जाय. सो वी आर हॅविंग आवर ओन ॲप. सो वी मे नॉट नीड Ola Uber. And why no Ola Uber? You yourself told me few days back, or some of you, that कर्नाटका बंद केला आनी असले बंद जावपा ते कित्याक हाडटा म्हणून बंद जावपा ते आमी हाडना. कित्याक दुसरे कडेन रिपोर्ट अशें आसा की तांकां 40 ते 50 हजार कोटी रुपया लॉस आहा. सो दे आर सपोज टू क्विट इंडिया. म्हणजे हे कंट्रीन ते एक्झिस्टन्स आहा ते गोडी आसपाना. असले हांव रिस्क घेवपाक सोदना म्हणून आमी बेस्ट ठरयला टॅक्सीवाले आपले ॲप करून दी थ्रू जेल. And they will, once they know about it, we give them a presentation, they'll be happy to join it. सर हे गोवा टॅक्सी ॲप आसा हितून आमच्या गोवा मायल्सांक म्हटलं की टॅक्सी आसतले, बशी आसतले, पायलट आसतले. होय, मल्टीमोडल ट्रान्सपोर्टेशन. सेम ॲप विल ऑल्सो हॅव मल्टीमोडल एप्लिकेशन. म्हणजे कितें कोणाक तरी टॅक्सी नाका, मोटरसायकल पायलट जाय, ॲपाचेर वचून ताका पायलट थिंगा पावतलो. रिक्षा जाय, रिक्षा पावतलो. एअरपोर्टाचे बसीचे देंवन मागीर ताका ते उपरांत रिक्षा जाय. हे दोनी बरोबर पे केले म्हणटच दोनी गाडयो व्यवस्थीत ताका मेळटल्यो. So this is all the additional feature. All this will be operational from New Year. हे हांव सांगपाक सोदतां कित्याक मोपा एअरपोर्ट एज यू नो इज अ रियलिटी. आतां केन्ना इनॉग्रेशन तेंच उरलां, थोडेचशे तेंचें काम उरलां ऑफ आमी सजावट म्हणटा म्हणजे डेकोरेशन कशें तें बरें दिसता तें कर. बाकी सगळें एवरीथींग इज इन प्लेस. And you have to give the people a choice, and they are a private airport run by GMR, so they have the liberty. Bureau Report, Herald TV. फाटल्या 20 वर्सांनी मार्केटान धंदो करप्यांनी दुडू फारीक करपाचे आसात ते घेवंकनान देखून पणजेचे महापालिकेक 20 ते 30 कोटी रुपया लुकसाण जालां म्हूण पणजेचो महापालिकेचो नगर अध्यक्ष रोहित मोन्सारेतान उक्तायलें. म्हणटच भाडेकारां कडेन भासाभास करूंक एक मदली वाट काडूंक आनी ते विशींचो करार करपाचो महापालिका प्रयत्न करता. पणजे रावपी अर्दो लोक घराचे टॅक्स भरिनात तेवूय भरून काडपाचें चालू केलां अशें ताणें फुडें सांगलें. मिरामार सर्कल, मारुती टेंपल आनी सुलाब टॉयलेटांशी गाडयांक पे पार्किंग लागू करूंक निर्णय घेतला. बेरेस्तारा दीस थावन महापालिका आपणाचे नवे इमारतीचें काम सुरू करतली. One of the issues we had discussed was the market agreement. As everyone knows, that market problem now has been pending for the past from 20 years, since 2003. Now, what we have done is basically we have approached the tenant association to get their feedback. So now what we have done is we have incorporated some of their points also. We have incorporated some of our points from the earlier agreements, and we have put it forward to the council now for their suggestions. Now some of our councillors have given us a few suggestions. We will send it to our advocates first. We will see,
if the things clear out, then we will send it to the government. So once it approved, then we will be sending it to the tenant association to sign. Now we will only be signing with the people who are on the GSIDC list also now to start with. So once that is done, now because now as everyone knows, the CCP now is in need of revenue in the market. Now we have lost some 20-30 crores already. Now we want to start with recovery of that. That is one. Other issues, now the other things, now we have taken up development works of some 4.5 crores, 5 crores under grant and aid from the government thing. What we have also asked now the corporation to do, the administrative side now, is also to start recovery. That is the most important, but now around half of Panjim is not paying house tax and not paying commercial tax also. So now we need those recoveries to start coming. So now we have asked them to start recovering around 2 crores a month. So that should be okay. As of now, all the money is going towards paying of salaries also. Now tomorrow, especially now, tomorrow we are starting with our corporation building. That also now is another long pending issue that has been pending for around some 10 years also. So tomorrow we will be demolishing a portion of this building, that BSNL side, and we will be starting work on a new corporation building also. Now smart city also, now the universal footpath thing will be starting tomorrow. And what we are doing also is now, because say now in Miramar, around Miramar Circle, Maruti Temple, there are huge issues with parking. All these tourist buses are coming there, they are parking and they are troubling the residents. So now we want to convert those into pay parking. Now even next to Sulabh in Miramar also. But we are going to issue a tender in such a way where, say in the morning when parents are going to drop their children, and in the afternoons when they come to pick up children up, those people will be exempt from paying any charges. So those are some of the things we want to take up. Deven Gaonkar for Herald TV. कायद्याआड कारबार चलता देखून नुस्त्या खात्यान बेतूळ, वास्को आनी मालीम आसलेल्या जेटींचे दारवटे ताले मारून बंद करतोच नुस्तेकार, नुस्त्यांचो धंदो करपी आनी ट्रॉलराचे दोनी नुस्त्या खात्याच्या डायरेक्टराक वचून भेटले. तसली धोरणां तयार करतना आपणाकूय विश्वासांत घेवचें म्हूण ताणें खात्याच्या अधिकाऱ्यांक विनयलें. वो लाख मारे हो, लेकिन वो क्या भेज रहे नहीं, वो क्या पता नहीं. अभी तो किसी को पूछेगा तो कोई बोल रहे नहीं. आप ट्रांसपोर्ट वाले हो ना? क्या बोले? आप ट्रांसपोर्ट करने वाले? नहीं, बाहर काट रहा था मैं. तुम्हें डिपार्टमेंट में क्या बोला, रजिस्टर करने को बोला है तुम लोगों को? तुम्हारे पता ही नहीं चला अभी तक पता ही नहीं चला. डायरेक्ट हाँ, डायरेक्ट ताला मारे हो, गाड़ी भेज रहे नहीं. अभी वो बाहर ले रहा था, वो वापस वो खाली एमटी गाड़ी रहे ना, तो उनको बाहर हाँ भेज रहे. वो आइस का गाड़ी रहा ना, उतना ही भेज नहीं भेज रहे. इश्यू म्हटल्यार कितें जालां, बोट घेतलेली हांवें एप्लिकेशनां दिली हांकां. एप्लिकेशनां दिली म्हाज्या नांवार करपाक. म्हाज्या नांवार हे करिना जालें म्हटल्यार हांवें डायरेक्टराक लेटर केलें, थंय एप्लिकेशन केलें. म्हाज्या नांवार जाली बोट आनी प्लस म्हाका डिजलाक आनी उदकाक ते प्रॉब्लम करूं लागले. परमिशन दिनाले उदकाचें आनी डिजलाचें बुक दिनाले म्हणून हांवें तांकां एप्लिकेशनां केली. चॅरमॅनाक 4-5 फावटी एप्लिकेशनां केली ताका. तो रिस्पॉन्सूच कांय दिनालो म्हणून म्हाका हायकोर्टाक वयचो पडलो. हायकोर्टासून मागीर डिसिजन येयलें आनी जालें सगळें. मागीर म्हाका तेंच्यांनी दिलो उदकाचो हेजो, पूण तेंच्यांनी फिशींग कंपनीन कितें केलां, म्हाजो माल घेवं नाका म्हणून सांगला शांतादुर्गा बोटीचो. आनी ते लेटरां केल्या थंय आनी सांगलां कितें, म्हाजो माल घेयत जाल्यार 50,000ची फायन म्हणून हांवें कितें केलो, माल हाडलो आनी थंय दवरलो, थंय जेटीर दवरलो. आनी ते सोसायटीन क्लियर करूंक जाय आसलो तो एक्चुली, कित्याक तेंच्यांनी तांकां हें दिल्लें न्हू, करूं नाका म्हणून. ब्युरो रिपोर्ट, हेरल्ड टीव्ही. बुधवारा दीस नुस्त्या खात्याच्या अधिकाऱ्यांनी बेतीम आसलेल्या मालीम जेटी दारवटे बंद केले. कित्याक लागून ते दारवटे बंद केले ते विशीं उक्तेपणीन कांयच सांगूंक ना, पूण ते जेटीचेर नोंद नासतले लेगीत आपणाचो थंय कारबार करतात ताका लागून, तशेंच बेकायद्याचे साबार कारबार चलतात ताका लागून नुस्त्याच्या खात्यान हें पावल उबारलेल्या परी दिसता. दारवट्यांक ताले मातूच सगळीं गिरायकां जी आपणाच्यो गाडयो दवरूंक नुस्तें विकतें हाडूंक गेल्लीं तांच्यो गाडयो भितर आडखळून उरल्यो. त्या उपरांत दारवटे उक्ते केले. सगळे नुस्तेकार उपरांत पणजे नुस्त्या खात्यांत गेले. या आमी आयज तिनूय सेंटर जे मालीम जेटीचे, वास्को आनी तशेंच बेतूल फुटबॉल जेटी आयज येवन आमी सगळे हांगा डायरेक्टरा मेवले आनी डायरेक्टरा कडेन आमी आमचे जे प्रॉब्लेम आहा ते आमी सांगले. कित्याक आमचे नुस्त्याक म्हणटा तेचे पॅरिशेबल आयटम, हे नुस्त्याक म्हणटा ते डायरेक्ट डेली बेगीन जाता तितले बेगीन बाजारांत वो सप्लाय जावपाक जाय.
पूण आयज हे एक्शन घेवन गव्हर्मेंटान आयज आमचे नुस्त्याक पेटे जाला म्हणटकच आमगे पेटे जावपा नाका ताका लागून एमेकेबली बरे भाशेन हे डिस्कशन करपा लागून आयज आमी फिशरी डायरेक्टराक येवन मेवले आनी आमी आमचे जे प्रश्न कितें आहा ते सांगले जेन्ना गव्हर्मेंटान जेवून कसलेंय कितें तर हें कोत्ता कायदे कोत्ता जाल्यार स्टेक होल्डरांक कॉन्फिडंटान घेवपा जाय हें आमी सांगलें ती म्हणपा तुमी हें काम करा तुमी तुमचे कितें ग्रिवेन्सीस कितें आहा जाल्यार आमकां बरोवन दिया सो आमी बरोवन दिले पूण गव्हर्मेंटान तर फिशरी मिनिस्टरान हेणी जरी तर आयज आमकां बसोन स्टेक होल्डरांक बसोन बरे भाशेन तर डिस्कस केल्लें आयज हे प्रॉब्लेम आमकां जावचे ना आमी डिपार्टमेंट ऑफ फिशरीजाक जायते फावट सांगले कसली पॉलिसी किंवा कसली रेंटल्स करतना आमकां स्टेक होल्डरांक कॉन्फिडन्सान घे हे कितें करता एवरी टायम स्टेक होल्डरांक कॉन्फिडन्सान घेना आनी पॉलिसी करता आतां पळय आतां तांच्यांनी ट्रेडर्सांक फीज लायल्या फीज कितली आतां 20,000 परमनंट रेजिस्ट्रेशन 2 लाख वर्साक आतां तांच्यांनी कन्सिडर करूंक जाय की हे जेन्ना फीज लायता तेन्ना ही फीज खंयच्यान येतले ट्रेडर्स बोल्सांतल्यान भरचे ना ही फीज बोटकारांनी भरची पडटली बोटकारांचें कंडिशन तितलें बरें ना सो डिपार्टमेंट फक्त पयशे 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 करता पयशे एट द कॉस्ट ऑफ कितें बोटकारांचे येतले म्हणून आमी तेन्ना तांकां रिक्वेस्ट केल्लें की बाबा तुमी कितें पॉलिसी करता आमकां कन्सिडर कर मागीर तांच्यांनी कितें केलें ती पॉलिसी काडली आनी परत पयशे देंवोवपाक म्हळ्यार फीज देंवोवपाक धाडली ती आज पर्यंत परत येवंक ना आतां दुसरो मुद्दो कितें आसा की कुडबोणा आनी वास्को गेटींग रेंट ना सो तांकां ते दिवपाक परवडटा आमी कितें करता आमकां 23 25 तारखेर मिटींग दवरलो आतां 20 आमकां 20 आयज तेणे आमी गेलोले तिजे डिस्कशन जाल्लें आमी एवरी सगळ्यांनी बसून आमी आमचे लेटर दिल्ले आनी आमी प्रे केलें म्हणजे अमक्या दिसाक आमकां थोडो टायम दिया पूण आयज डायरेक्टर मिनिस्टराक उलयली आनी तेणें ते जेटी ओपन करचें म्हणून एलाव केलें आनी ऑन 25 आमी मिनिस्टर हो आमी डायरेक्टर बसून हेजेर डिस्कस करता. किरण बोरकर and देवेंद्र गांवकर for Herald TV. पेडणेमचो आमदार प्रवीण आर्लेकरान एका पत्रकाराचो मोबायल फोन हात मारून खाला उडयतात त्या वेळार जे तो उलयलो तो व्हिडिओ समाजीक मैदानाचेर शिपडत आसा. आर्लेकराक पत्रकाराचो फोन दुखलीत कित्याक व्हिडिओ काडूंक जाय असो बोबाळटा तो त्या व्हिडिओचेर दिसता. अशा वेळार त्या पत्रकाराचो फोन खाला पडलो. आमदार आर्लेकराची ती करणी हुकुमशायेच्या कायद्याची आसा म्हणीत हेर पक्षाच्या फुडाऱ्यांनी ताची टिका केली. आपणाचे चुकीची माफी मागिनासतना बीजेपीच्या आमदारान तसली चूक परत घडची ना म्हूण सांगलें. A video of Pune MLA Praveen Arlekar's behavior of pushing a journalist's phone has gone viral. In the video, Arlekar was seen pushing the phone away and asking the journalist as to why he was taking a video. In the bargain, the journalist's cell phone fell to the ground. Several leaders from the other parties condemned such an act by the BJP MLA. Condemning the attack, GPCC President Amit Patkar said, "When power goes ahead, this is what happened. Shame on BJP MLA Praveen Arlekar for physically assaulting a media person. The dictatorship of BJP stands exposed once again. INC condemns the unruly act and demands action from the Goa Chief Minister and an apology from BJP President Sadanand Sheth Tanavade." Speaking after the incident, Pune MLA Praveen Arlekar said, "I have no intention to harm media persons. I have never pressurized them. I consider journalists in Pune as my brothers. Such an incident won't happen again." Bureau Report, Herald TV. वास्को वेटरन्स पंगडान खोडेगांत खेळ करून पेनाल्टी उदेशी 5 ते 4 गोलांनी चिचिनी वेटरन्स पंगडा आड जैत जोडलें. ह्या जैता उदेशी चिचिनी वेटरन्स शिकेती मैदाना जावपाच्या आसलेल्या अबाव 50 GVFC वेटरन्स फुटबॉल टुर्नामेंटाच्या सेमी फायनलाक पावल्यात. खेळ सोंपला तेन्ना दोनूय पंगड 1-1 गोलांनी बराबर आसले. Vasco veterans secured a hard-fought 5-4 tiebreaker to win against Chichini veterans. With this win, they booked their place in the semi-finals of the GVFC Veterans Football Tournament. Chichini didn't have to wait long to find the equalizer as Aldrin's looping header found the far corner past Joao Fernandes, who was in the Vasco goal.
Both teams went all out for the match winner, and Vasco came the closest, but the Shinshini goalkeeper flung himself to the right to deny an Aldrich Gomes' try. In the tiebreaker, Aldrich, Jack, Nagesh Nelson and Agnello converted for Vasco, while Jerry, Inacio, Aldrin and Baptist converted for Shinshini. João Fernandes saved off Mahesh to ensure Vasco veterans advanced to the semi-finals against Vietnam veterans. Inacio Narona for Herald TV. मंगळारा दीस फातोड्डा नेहरू स्टेडियमाचेर जालोल्या खेळांत जपानान फ्रांसा आड 2 गोलांनी जैत जोडले. डी जोम्यांत आसलेल्या जपान पंगड आजून मेरेन सगळे खेळ जिखला. जपानान आतां मेरेन 10 गोल मारल्यात, पूण आपणा आड एकूय गोल घेवंक ना. ताका लागून फॅन्स स्कोर टेबलाच्या सकयल पावलोलो आनी एका पॉयंटाक लागून पयलींच भायर पडलो. क्वॉर्टर फायनलांत जपानान आड सी जोम्यांत चायनाक एका गोलान हारयलो. स्पेन खेळटलो. Herald Cruz for Herald TV. आयच्या खबरापत्रांत इतलेंच. हेराल्ड टीव्ही खबरापत्र आयकलें देखून तुमकां देव बरें करूं. अदीक खबरां खातीर उपकार करून आमकां फेसबूक आनी ट्विटराचेर फॉलो करात. आदियोस.